बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कार्मेल प्रेरण आयकोपियांक म्हजे मोगाचे स्वागत आणि आयच्या दिसाचे प्रणाम. आज सद्याकाळच्या 26व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तराच्या दिसा आम्ही आसा आणि आज सप्टेंबर महिन्याची 17वी तारीख. इगर्ज माता आज जेरुझलेमाचो भगवंत आल्बर्ट कार्मेलितांक रेग्र दिल्लो हाचे स्मरण करता. मोगाच्या बाबा आणि भयणीनो, सर्व कार्मेलीत प्रार्थनेच्या नावान परत्यान तुमकां ह्या नियाळाक स्वागत म्हणटना आयच्या दिसाचे वासाप आमी आयकून ताचेर आमी आमचो नियाळ करचे प्रयत्न करया. आयचे पयले वासाप सांत पावलान कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत हांव वेंचून काडला. अध्याय 15 वळी 1 तावन 11 म्हणसर हे वासापात आमी आयकोवया. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटां. ती तुमीच मानून घेतली आनी तांतूं तुमी आतांय स्थिर आसात. हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटल्यात. ना तर जालें तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो. केपासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टी पडलो. उपरांत एकच फावटी 500 भावां उपरांत 100 जाणांक तो दिश्टी पडलो. तांचे मदले 16 जण आजून पर्यंत जिवंत आसात, पूण थोडे मरण पावल्यात. उपरांत तो जाकोबाक दिश्टी पडलो आनी त्या नंतर समेस्त देवदूतांक शेवटी म्हयने भरती जायनासतना जल्मल्ल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टी पडलो. देवदूतां मदें हांव कनिश्ट धर्मदूत म्हणलें नांव लेगून म्हाका फावो न्ही, कित्याक देवाची पवित्र सभेक हांवें दख दिल्या तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार ते देवाचे कृपे वरवीं. ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजी ते निर्फळ जावंक ना. निजाकी सांगचें जाल्यार तांचे सकडा प्रासळ मिनतीन हांव वावुरलां. हांव जावं ते जावं आमी सकड परगट करता ते एकच आनी तुमी सतमन लाय तेंच. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. बाळोक जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, इंग्लिशांत एक अशी सांगणी आसा, एव्हरी सिन्नर हॅज ए फ्युचर, एव्हरी सेंट हॅज ए पास्ट. हर एका पातक्याक मुखार एक फुडार आसा आनी हर एकल्या भाग्यवंताक ताची स्मरली एक फाटली चरित्रा आसा. म्हणजे आमकां हर एकल्याक बदलूंक सादी आसा. देवान दिल्लें हें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियेतना थोडे फावटी वाट चुकचें स्वाभावीक. रेयली अप्रुपशें आपणाचो फाटो सन्न दुसरे दिशेन येता, अवघड घडता.
बेजार जाता आमकां. मनशाची भीती तशेंच. थोडे फावटी आमी खंय वचून पावसय म्हूण आमी चिंता आमगे थंय वचून पावना, चुकोन वेता. व्हडले मोठे पांय आसली, मस्त त्राण आसली हस्त समेत पांय निसरून पडटा. मनीशी तशेंच. पूण आमकां हर एकल्याकी बरो जावंक एक अवकाश आसा. आमची जिणी तिदवूंक देवूच आमकां आदार आनी कृपा दिता. आनी हेंच आयच्या वासाक आमकां दर म्हणून सांत पावलूच्या जिविता मुखांतर ताणेंच सांगच्या प्रमाणे आमकां कळीत जाता. सांत पावलान अशें बरयलें, तरी हांव कितेंय जालां जाल्यार तें देवाचे कृपे वरवीं. ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजें तें निर्फळ जावंक ना. सांत पावलूचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार ताणेंच सांगचे प्रमाणे ताणें क्रिस्तांवांक दग दिलें. आपणाच्या धर्मा विरोध आनी एक धर्म आनी एक चिंताप वेगळेंच एक नवें जिवीत थंयसर जिवंक सुरू जालां म्हणून कळटा सांत पावलूक भौशा बेजार जालें. आनी असलें एक नवें चिंताप, नवो धर्म मुळांतच चिमचून उडयचे म्हणली आलोचना ताच्या मदींत आयली. आनी जें तें कितें केलें, हर एक ताणें आपणाचो धर्म राखचे खातीर केल्लें. पूण जेन्ना ताका सोम्याची वळख जाली, सोमी ताका दिश्टीक पडलो, ताका आपणाची चूक कळीत जाली. आनी तो म्हणटा, म्हयने भरती जावन जायनासतना जल्मल्ल्या परी म्हाकाय सोमी जेजू दिश्टीक पडलो. म्हजी चुकी म्हाका समजल्यो. हांव तें कितें करतां तें सारकें न्ही म्हणलें म्हाका कळ्ळें. आनी अशें हांव म्हजें जिवीत बदलूंक सोदलो. आनी धैर्यान तो म्हणटा, देवान म्हाका दिल्ली कृपा निर्फळ जावंक हांवें ती सोडूंक ना. मगाचे न्हू, देव आमकां हर एकल्याकी कृपा दिता. पूण ती कशी आमी उपयोग करता तें आमचेर हुंदून आसा. देव केदींकच पार्शियलिटी करिना. तो एका दोळ्याक दूद आनी एका दोळ्याक सुनो वतीना. देव सदांच हर एकल्याचो मोग करता आनी हर एकल्यांनी बचाव जायचें, हर एकल्यांनी आपणा थंय पावचें म्हूण ताची आशा. पूण चुकचे आमी. ओंप्याची ओंपार आमी जायते फावटी आयकलां. ओंपी बी ओंपता आनी थोडे मात्र 100% फळ दिवंक सोदतात, थोडे 60 आनी थोडे 30. ओंप्याची चूक न्ही ती, बी खंय पडलां तें गरजेचें. आज आमच्या जिवितांत तशेंच. जर आमी देवाचें उतर स्विकार केलें आनी त्या उतरा प्रमाणे आमची जिवीत, आमची जिणी मांडून हाडली जाल्यार फळ आपापसून येता. देवाची कृपा निर्फळ जावंक सोडिना जाल्यार आपापसून ती कृपा फळ दिवंक दिता. देव सदांच राखोन आसता. आमी बदलो जाय. आमी चूक केल्यार आमची चूक समजून घेवचें आनी परत्यान आपणा थंय येयचें म्हणून देव आपणाचे हात विस्तारून धरून केदाळाय एका बापाय बरी तो राखोन आसा.
आमी प्रॉडिगल सन वा सुकोन गेल्ल्या पुताची वपार आमी आयकल्या. थंयसर आसलो बापूय आपणाचो पूत केदाळा फाटीं येता, केन्ना आपणाची चूक वळखून घेवन आपलें जिवीत बदलूंक शकता म्हणून तो बापूय राखून आसलो. सगळो दीस आनी रात म्हणले बरी आपणाच्या पुताची वाटच तो पळोवनूच आसलो. आज आमकांय तेंच परी तो राखून आसा. मोगाचेनो, इगर्जमातेच्या चरित्रेंत आमी पळयलें जाल्यार जायते सांत आपणाची जिणी बदलून बरे जावन आज इगर्जमातेंत सांत जावंक पावल्यात. थोड्यांची नांवां कळीत आमकां आसूं पुरो, थोड्यांची ना आसूं पुरो. धाकल्याक तुमचे मुखार हांवें दवरचो जाल्यार सांत आगोस्तीन. ताच्या आवयन मोनिकान आपणाच्या पुता खातीर मागलें. आगोस्तिनाक कळीत नासलें हांव सूख करतां तें, पूण केन्ना ताका देवाची वळख मेळ्ळी, केन्ना मोनिकाचें मागणें देवान आयकलें, सांत आगोस्तीन खणवटतर जाता, एक बिस्प जावंक पावता, एक भाग्यवंत जावंक पावता. आनी त्या देखून हांवें सांगलें की सुरवेरच, एवरी सिन्नर हॅज अ फ्युचर, एवरी सेंट हॅज ए पास्ट. आज आमकां जेजू हाकाच आपयता. हांव आमी पहाड चुकोवन गेल्या म्हूण सांगना हांव न्ही, पूण आमकां हर एकल्याकी आमची जिणी तिद्दूचें, आमची जिणी आनीकय बरें करचें एक पंत आव्हान वा जबाबदारी आसा. आमी बरें जायजे केन्ना आमी पयस गेल्या, कुटुंबांत हावन, समाजीत हावन, इगर्जमातेंत हावन आनी देवात हावन. उडास दवरया मोगाचेनो, आमच्या कुटुंबाच्यांकी चड, आमच्या इश्टांच्याकी चड बेजार जावचें देवाक. कित्याक आमी देवातय आसय, बापातय आसय म्हणून तस्सो देव आशेता. आनी त्या देखून स्वामी जेजू म्हणटा, लुकाचो वांजेल अध्याय 15 वळ 7, हांव तुमकां सांगतां, पाश्चातापाची गरज नातिल्ल्या नवो नित्यवंतां प्रास पाश्चाताप भोगून जिणी बदलतल्या एका पत्क्याचेर सर्गी चड संतोष आसतलो. पळया मोगाचेनो, कितली अर्थभरीत उतरां थंयसर आसात. जेन्ना एक पत्की आपणाचे गुन्या वळखून घेता, आपणाची चूक वळखून घेता, आपणाचे पाताक वळखून घेता आनी देवा थंय फाटीं परतता, तेन्ना सर्गराजांत चड आनी चड संतोष आसतलो आनी देवाक चड आनी चड संतोष जातलो म्हणटा आमचोच स्वामी. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज एक विशय आमकांच आमी सारया, आमी खंयसर आसा. आमी देवा थंय आसा वा आमी देवातान पयस गेल्या. देवाच्या मोगाचो अनुभव आमी करनासा वा आमी देवाच्या मोगातान पयस पावल्या. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या सांगात आमी आसा वा तांचे तावन आमी पयस गेल्या. समाजीत हावन आमी पयस आसा, इगर्जमाते तावन आमी पयस आसा. तर हांगासर एक अवकाश आसा. अवकाश आमची जिणी बदलूंक, आमची जिणी नवी करूंक आमकां दिल्ली कृपा देवाचें बेसांव मोगाच्या भावा आनी भयणी विबाडचें नाका, निर्फळ जावंक सोडचें नाका. आमकां आपयलो, आमकां सदांच लागीं आसचो आनी आमचो मोग करचो देव आमकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी म्हूण आमी ह्या वेळा मागया.
आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा. तर इस्रायल ताका वाखणून म्हणो, ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळटा. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलां. ताच्या उजव्या हातान महत्कार्यां चलयल्यान. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. तूं म्हजो देव, हांव तुका अर्गां दितां. म्हज्या देवा, हांव तुजी स्तुती गायतां. तूं म्हाका आयकलोय आनी म्हजो सडवणदार जालोय. देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार आनी आज आमी आयच्या दिसा मागया बाळोक जेजू लागीं. आमचेच पासत मागया. जायते पटी कळोवन वा कळनासतना आमी पयस केल्या जावं पुरो. ल्हान ल्हान चुकी आमी केल्या जावं पुरो. तर तस जेजू, बाळक जेजू, आमच्यो चुकी वळखून घेवंक आमकां आदार दिवन दी. तो आमकां राखून दी आनी आमकां सांबाळून दी म्हणून मागया. तशेंच परत्यान आमी मागया आमच्या कुटुंबा पासत. कोणी आमच्या कुटुंबांतल्यान पयस गेला जाल्यार ताका आपणाची चूक वळखून घेवन दी आनी परत्यान तो फाटी येवन दी म्हणून तस जेजू लागीं आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भणिनो, आयच्या दिसा जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात
तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रतीक जावन मारिया वेरोनिका फेर्नांडीस, विद्यारण्यपुरम, बेंगळूर तावन. सिस्टर ॲग्नेस, नासिक तावन. मॅक्सिन कोर्डेरो, वामत पदाव तावन. ग्रेटा डेसा दाईसर, मुंबई तावन. आयवन क्रिस्टोफर डिसोजा, नाक्रे तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाचे सुभाशय. देवाचे विंचणार आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसूं. तशेंच आज देवादीन बाब लिगरी नोरोन्ना कापुचीन मेळाचे हांचो जल्म दिवस. देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नियाळांत आमकां सांगात दिल्ल्या खातीर देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.